आमच्या निकत्याच व्हिडिओत आम्ही कॅट आउट ऑफ बॅग अशें म्हणिल्लें. हें बॅग कितें आनी कॅट कितें तर वास्को ते हॉस्पेट मजगतीचो जो डबल ट्रॅक रेल्वे जो प्रोजेक्ट आसा तो ताचे विशीं आशिल्लें. आतां मेरेन सरकार सांगतालें, आमचें लोकल सरकार सांगतालें की तो म्हणजे फुडल्या विकासा खातीर प्रोग्रेसा खातीर आमी बांदता. तातूंतल्यान लोकांचो म्हणजे प्रवासाकूय ताजो मोठ्या प्रमाणांत लोकांक प्रवासी वाहतुकीकूय फायदो जातलो. पण रेल्वे मंत्रालयान 2 दिसां पयलीं एक ट्वीट केल्लो की आमी जो कोळशाची वाहतूक करपा खातीर हॉस्पेट ते वास्को जो आमी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग स्टार्ट केल्लें तें फक्त 10 किलोमिटर उरलां आनी तें गोंयांत आसा. तें एकदां जालें काय हो ट्रॅक पुराय जातलो असो तो ट्वीट आशिल्लो. तो ट्वीट जेन्ना आयलो तेन्ना सगळ्यांचीच गोची जाली. सगळ्यात मोठी गोची जाली राज्य सरकाराची, कारण राज्य सरकार आतां मेरेन सांगतालें तातूंतल्यान कोळशाची वाहतूक जावचें ना, कोळशाची वाहतुकी खातीर तो ट्रॅक आमी बांदना म्हणून. आनी कार्यकर्ते जे ह्या क्षेत्रांत ताका विरोध करताले, ह्या क्षेत्रांत काम करपी जे कार्यकर्ते आसा तांणी सांगिल्लें की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो एका कंपनीक फेवर करपा खातीर सरकार बांदता आनी सरकार तें ना म्हणटालें. पूण रेल्वेच्या त्या ट्विटाक लागून सरकार उघडें जालें, पुराय उघडें जालें. सांगपाक तुमकां मजेशीर गजाल अशी की तें ट्वीट मंत्रालयान डिलीट केलां. म्हाका दिसता की जेन्ना ही सगळे तरेन गोची जाली तेन्ना तांच्या लक्षांत आयलां की खूब परिस्थिती बिकट जावपाक शकता. तांणी तो ट्वीट डिलीट केलो. पण एकदां त्या बॅगांतल्यान जेन्ना माजर उडी मारून भायर गेलें ताका आतां त्या हाताक सांपडपाक कठीण. सगळ्यांक कळ्ळें की आनी कितें लिपोवन दवरिल्लें तें. आनी म्हाका दिसता की आतां आनी खुबश्यो अश्यो गजाली, खुबशीं माजरां त्या बॅगांतल्यान आतां भायर येवपाचीं आसा, आमकां पळोवपाक मेळटलीं.